सफेद बाना ते बाकीचे हे पण नाही आणि फक्त किती हांगा छत्रे घेतले फाटले लोक हो स्पीड जाले अशें कशा म्हणजे कोणा कडेन डिस्कस केलें विकास सार्वेकर सो तेणें म्हाका आयडिया दिली आमी कितें तरी करया सो डिस्कस करून पयलीं क्लीन केलें आमी क्लीन करून ते आतां एक प्रोग्राम ठरयल्लो आसा सो आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर आसा निलकंठ हळर्णकर बाई म्हणलें तूं जो आमकां साथ जाय सो म्हटलें तुवें म्हटलें आमकां साथ दी सो आमी एक प्रोग्राम करपाक आनी जे पळय वास येता कितें येता सगळें क्लीन आनी झाडां लावन सगळ्यांचे कित्याक हांगासर स्कुलाची भुरगीं चलोन वता हांवें पळयलां हांगासर असो वास येता की तो घेवपाक जायना आमच्या माध्यमांत तें कितें बरें जाता न्ही सो आमी करया ताका लागून ना आमी कितें आमी मेंबर आसा ते डिस्कस करून सगळे जाणां जे कितें ब्लॅक स्पॉट आहा ते आमी क्लीन करतले आनी झाडां लायतले बसतील म्हणजे आणि डेप्युटी सरपंच प्रिती आरोलकर हिने स्वता खर्चान हे येदे मोठे काम केलां म्हाज्या अनुभवा प्रमाणे हांव गेल्या 35 वर्सां ह्या राजकारणान आहा मतदारसंघान इलेक्शनाक लडटा पण असें काम कोणी स्वताच्या खर्चान जावं स्वता फुडाकार घेवन केल्लें ना आमी पळयता की रस्त्या देगेक कितले साफ केले पंचायतीन जाल्यार प्लास्टीक हाडून उडयता आनी हें काम जेन्ना एक वायट हितूनसून नदरेन पळयता आसतना तेणी स्वता फुडाकार घेवन दाखोवन दिलें की बरें काम करपाची आपणे कडेन आसतना आपली क्षमता आसता आनी ह्या माध्यमान तेणी हें करून दवरलां हें आमी हें करपाचें मानपाचें आनी ही बाकीची जी एरिया आहा ही पंचायतीच्या अंडर जावं सरकाराच्या अंडर प्रपोजल घेवन ही आतां फुडें आमची जबाबदारी आहा तेन्ना एक दाखोवन दिता की पंच मेंबरान हें करूंक शकता त्या क्षणाक त्या वेळार ते करून घेवपाचे सो हांव विनंती करता फुडल्या एक झाडां लावपाचो आता कार्यक्रम आमी करूया शिंदे रे सीधा रख सीधा सीधा कर अगरबत्ती काढ हांगा माती बिती घालून बरें फेन्सिंग बी करून एक झाडां लावपाचो बरें हें केलां ताकी की हें वातावरण शुद्ध रावचें आनी सगळें बरें रावचें सो हांव मनपूर्वक तेजें अभिनंदन म्हणटा आनी खरेंच तेणी बरी इनिशिएटीव घेवन हें काम केल्लें आनी अशेंच तेणी फुडें काम करचें ही एक विनंती तेजे कडेन देव बरें करूं